पयर कितें तरी उलयतना सुदीन ढवळीकाराचें हांव तशें आमचें रिलेशन बरें म्हणून ताची फकाणां खुबदां करता हांव. तर टाट करून हांवें म्हणलें की तो कितें तरी सांगता तुका मराठीन सांगू काय म्हणलें. ना ना मराठी नाकाच म्हणलें हांवें. मराठी नाकाच म्हणपाचो उद्देश कितें आसलो की हावजान चड लोक जे आहा जे कोंकणी समजतात मराठीचें स्थान ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान कितें आसा दॅट इट विल बी यूज्ड फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पसीस एज एन एसोसिएट लँग्वेज हें म्हाकाय खबर आहा. आनी हांवूय बी भाशेंक सगळ्या मानता. मराठीकूय व्हडली रीच कल्चर हेरिटेज आहा. नोबडी आय एम नॉट गुड इनफ टू कॉन्टेस्ट दॅट. आनीक आमचें एक बरें रिलेशन फकाणांनी जें म्हणिल्लें तें आउट ऑफ प्रोपोर्शन इट हॅज मुव्ड. सो अशें जावचें न्ही आनी अशें जर जालें आनी आमी उलयतना हांगा कोणाकूय वायट दिसलें जाल्यार ताजें आय रिग्रेट वॉट एवर दॅट हें वायट दिसलें जाल्यार आमकां वायट सॉरी म्हणपाक कांय वायट ना.